बापाचे, पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक खरमेलीत याजकांचे नावे मोग असो प्रणाम. खरमेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज अद्वेंतच्या तिसऱ्या हप्त्याचो सोमार. तर आता देवाचे उतर वाचूंक आम्ही मुखार सरया. आयचे पयल्या वाचोवपू गणन पुस्तकांतले विंचला अध्याय 20 आणि 4 वळी 2 तावन 7 पर्यंत उपरांत 15 तावन 17 पर्यंत ची दिवन आता आम्ही ऐकूया. गणन पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी बालामान आपले दोळे उबारून आपापले कुळयेप्रमाणे तुंब मारून असलेल्या इस्रायल लोकाक पळयतच सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर आयलो आणि ताणे हे कवन सांगले. बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी, दूर दिष्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी, देवाचे उतर ऐकतल्याची दिव्यवाणी, जे श्रद्धाई देखशे करता तें तो देखता, त्याच्या उक्त्या डोळ्यांक दिसता देवाचे दर्शन. कितले सोबीत तुझे तुंबू जाकोबा, कितली सोबीत तुझी शिबिरा इस्रायला. नैतडीर उद्यानापरी सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखांपरी ताच्या वंशांतलो वीर उडतलो, अगणित लोकाचेर राजवडकी सरयतलो, ताचो राय आगागा प्रास वर्तो, ताची रयाळ पदवी खूब वाडतेली. उपरांत ताणे हे कवन सांगले. बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी, दूर दिष्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी, सर्वेस्पराचे उतर ऐकतल्याची दिव्यवाणी, जे परमोन्नत जना तें तो जना, जे श्रद्धाई देखता तें तो देखता, त्याच्या उक्त्या दोळ्यांक दिसता देवाचे दर्शन. हांव ताका पळयता पूण न्हय आता, तो म्हाका दिसता पूण न्हय लागी. जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतले, इस्रायलातावन एक बेतकाटी वयर येतली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां कितल्या जाणांक हे वाचप समजले? म्हाकाय समजूंक ना. हांवें सुरवेर वाचल्ल्या वेळार म्हाकाय समजूंक ना. त्या देखून हांवें परत्यान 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 सुमार 5 फावटी वाचले. त्या देखून बायबलांतली थोडी उतरां समजूंक कश्ट. आनी त्या वेळार हे समजूंक कश्ट म्हूण आमी कोणशान दवरचे न्ही, बदलाक परत्यान परत्यान वाचूंक जाय. आनी त्या विशयंत कांय विवर आसा जाल्यार बरयलेलो जावं इंटरनेटार जावं बुकार आमी वाचून सडीत माहेत समजून घेवंक जाय. आता पळया, आयचे वाचप वयल्या बार वाचताना कांयच समजना. म्हाका समजूंक ना. पूण आमी त्या विशयंत आनी इल्लें अध्ययन केलें जाल्यार, परत्यान परत्यान वाचून इल्लें स्टडी केलें जाल्यार तातूंत कितलो व्हड एक अर्थ आसा म्हणून आता तुमकां हांव विवरून सांगता. तर सुरू करया. आता आयचे पयले वाचप जे आत्ता आमी आयकल्लें गणन पुस्तकांतलें घेतलां. हे गणन पुस्तकाक इंग्लिशांत नंबर्स म्हणटा. बुक ऑफ नंबर्स. गणन म्हळ्यार लेख करचे.
नंबर्स म्हळ्यार लेख. त्या देखून या बुकांत नंबर्स वा गणन म्हणून नाव दिलां. आणि प्रत्येक जावन हातून लोकांची जनगणती केल्ल्या विशयंत विवर आसा. कानेशमारी सेन्सस. आता हे गणन पुस्तक बायबलाच्या सुरवेच्या 5 पुस्तकांपैकी एक. बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकाक पेंटाटूक म्हणटात. पेंटा म्हळ्यार 5. कोंकणीन सांगचें जाल्यार मोइजेचें धर्मशास्त्र वा पंचग्रंथ म्हणटात. या 5 ग्रंथ असो बरयणार मोइजे म्हणून चिंताप आसा. पूण मोइजेच म्हणून सांगूंक जाय म्हणना म्हणून आनी एक वाद आसा. त्या विशयंत हांव तुमकां आतां बायबल क्लास काण घेना. पूण मोठव्यान तुमकां गणन ग्रंथ खंय तावन आयला म्हणून सांगते आसा. आता या 5 बुकांनी आमकां कितें वाचूंक मेळटा? प्रत्येक जावन इस्रायल पोरजेची सुटका या गणन ग्रंथांत आमकां आयकूंक कितें मेळटा की म्हळ्यार इजिप्तांतावन इस्रायल पोरजेची सुटका. ताचे उपरांत मोइजेन लोकांक दिवचें धर्मशास्त्र वा दावोपदेश. त्या उपरांत 40 वर्सां मरुभुमींतल्यान पयण आनी अखेरेक बसयल्ल्या गांवांत खानान देशांत तांणी येवन वस्ती करचे विशयंत आमी आयकत आहोत. खंयसर गणन ग्रंथांत. गणन ग्रंथ बायबलाच्या सुरवेच्या 5 पुस्तकांपैकी एक. आनी तातूंत कितें सकड वाचूंक मेळटा म्हणून हांवें तुमकां आतां सांगलें. आता आयचे वाचप आमी वाचताना ताका एक पाठतळ आसा. एक कॉन्टेक्स्ट आसा. कसलें कॉन्टेक्स्ट? इस्रायल पोरजा इजिप्ताच्या बंदडेतावन सुटोवन 40 वर्सां मरुभुमींतल्यान पयण करून आतां बसयल्ल्या गांवाक भितर रिगोवंक आयती जाल्या. म्हळ्यार तांणी पावजे जाल्ल्या जाग्याक लागीं येवन पावल्या. पूण कितें जाता? ती बसयल्ल्या गांवाक येवन पावतना थंयसर येदुळूच कोण आसले पळया ते तांचो विरोध दाखयतात. आतां देवान तांकां दूद आनी मोव वाळसो एक गांव बसयल्लो. ताका आमी बसयल्लो गांव म्हणटा वा कानान देश म्हणटा. तो कानान देश एक खाली जागो न्हय. कोणी नासतना खालीच आसलो एक मैदान न्हय. बदलाक थंयसर येदुळूच दुसरो लोक वस्ती करतालो. त्या लोकांक सोलवून तांकां थंय धांवडावन इस्रायल पोरजेन थंयसर तांची वस्ती करची आसली. आता इस्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवाक लागीं सरतना थंयसर आसलो लोक हांकां स्वागत करिना. पळया, तुमी एक सायट काण गेले जाल्यार आनी थंयसर तुमी कांय एक बिल्डिंग उबारतात जाल्यार शेजारची येवन तवळ तवळ तिळटात. तांकां एक एक एका रितीची क्युरियोसिटी, एक उत्सुकता. कितें बांदतात, कोण येतात, खालें करतात वैगी हाचो अनुभव तुमकां जाला गे. आनी थोडे फावटी जायते फावटी ते कितें करतात की म्हळ्यार काडी दितात. काडी दितात म्हळ्यार थंयसर नवें बिल्डिंग जायनातले बरी, तुमची वस्ती थंयसर जायनातले बरी, जायते समस्या हाडटात. जावं प्रो म्युनिसिपालिटी कंप्लेंट दिवचें वा तुमचेर दूर घालचें, तशें अशें, हांगा तें काम करूं नजो, हें काम करूं नजो, सकाळीं 9 वरां उपरांत काम करचें, सांजेर 5 वरार काम रावयचें. असलो अनुभव तुमकां जाला की आमकां जाला. आमकां जाते आसा. तशें हांगा इस्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवाक रिगोवंक आयती जाताना थंयसर येदुळूच आसलो लोक तांकां अडकळ हाडटा. हे आयच्या वाचपाचो कॉन्टेक्स्ट, पाठतळ.
आता या वाचपांत एकल्याचे नाव आमकां आयकूंक मेळ्ळे आणि तो जावन आसा बालाम. बालाम कोण हो बालाम? तो एकलो प्रवादी वा डिवायनर म्हणटात. डिवायनर म्हळ्यार आमच्या भाशेंत सांगचें जाल्यार एक मंत्रवादी भाशेन बोलमे सांगतलो त्या लेखाचो एकलो. ताचो गांव खंय? पेथोर. पेथोर खंय आसा? मेसोपोटेमियांत आसा. मेसोपोटेमियांत युफ्रेटीस न्हंय लागीं पेथोर म्हणलो गांव आसा. त्या पेथोर म्हणल्या गांवांतलो प्रवादी वा बोलमे सांगचो मनीस जावन आसा बालाम आणि ताचे नाव आमकां आयच्या वाचपान आयकूंक मेळटा. आता एकलो राय आसलो ताचे नाव बालाक. कन्फ्यूज करनाकात. बालाम प्रवादी, बालाक एकलो राय. कोणाचो राय तो? तो मोआबगारांचो राय. तो कितें करता? या बालामाक पयशे दिता वा भाड्याक घेता. कित्याक भाड्याक घेता? तो या बालामाक पयशे दिवन म्हणटा, आळे ते इस्रायेलगार हांगा येवंचार आसात, तुवें तांकां माट करीचे वा तुवें तांकां शिरप घालीचे. ताणें हांगा येनातले बरी तुवें पळयचे. पळय, हांवें तुमकां सांगलें कशें तुमी एक नवें सायट करून थंयसर घर बांदूंक प्रयत्न करतना कशें तांच्या शेजारची थोडे फावटी मस्तकुमो करतात, पूण थोडे फावटी जायत्या तरेची ती अडखळ हाडटात. आनी हांवें अशें सांगलेलें आयकलां, फादर आमकां थंय माट केला म्हूण. पळय, त्याच नमुनेर हो बालाक म्हणसो राय इस्रायेलगारांक बसयल्ल्या गांवाक भितर रिगनातले पळय या बालामाक पयशे दिवन तांकां माट करीशें वा तांकां शिरप घालीशें ताचे लागीं विचारता. त्या काळार असले माट करतेले आनी बोलमे सांगतेले, शिरप घालतेले बारीच फेमस जाल्ले. आता हो बालाम एक जुदेव न्ही, बगाड एक अन्य जातीचो. आणि रायान सांगलेले प्रमाणे ताका ताचें काम करूंक जायना. म्हळ्यार या इस्रायेलगारांक शिरप घालूंक ताका जायना. कित्याक जायना? तो या लोकांक शिरप घालच्या की या लोकांक बेसांव दिता. पळया, रायान ताका पयशे दिल्ले शिरप घालूंक वा माट करूंक, पूण या प्रवाद्याक आतां माट करूंक जायना, शिरप घालूंक जायना. बदलाक देव ताका ताचें एक हातेर जावन वापरता आनी हातेर जावन वापरन इस्रायल प्रजेक शिरप घालच्या की बेसांव घालीशें तो करता. बेसांव घालीशें तो करता. आता इस्रायल प्रजेक बेसांव घालचें एक विवरण आईच्या वाचपांत आमी आयकले. ओके गी, तो म्हणटा पळया, बेओराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी. दिव्यवाणी म्हळ्यार दैवीक संदेश वा आमच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार एक देवाचें बेसांव. कसलें बेसांव तें आतां पळोवया. आता आयच्या वाचपाच्या सुरवेर पळया, त्या दिसांनी बालामान आपले दोळे उबारून आपापले कुळये प्रमाणे तंबू मारून असलेल्या इस्रायल लोकांक पळयले. तर या बालामान प्रवाद करता आसतना वा देवाचें बेसांव मागता आसतना इस्रायल प्रजा कितें करताली? तंबू मारून आसली. खंय? मरुभुमींत. कशें तांणी तंबू घाल्लो? आपापले कुळये प्रमाणे. कितल्यो कुळयो असल्यो? 12 कुळयो. सो त्या 12 कुळया प्रमाणे तांणी तंबू घाल्लो. आता या संदर्भार तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, बेओराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी.
दूरदिष्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी. दूरदिष्टी म्हळ्यार कालें दूरदृष्टी म्हळ्यार ताका मुखलें कितें घडोवंक आसा तें सांगोंक साध्य आसा. त्या देखून आता तो ह्या देवाच्या आदारांतल्यान मुखार कितें घडोवंक आसा तें तो सांगोंक मुखार सरता. जे श्रद्धाय दे कशें करता तें तो देखता. श्रद्धाय म्हळ्यार कोण? श्रद्धाय म्हळ्यार सर्वेस्पोर देव. जे कितें सर्वेस्पोर देव देखता तें हांवूय देखता आनी तेंच हांव आतां इस्रायल पोरजेक सांगोंक बेते आसा. जे कितें देवाचें योजन इस्रायल पोरजेक आसा तें ताणें म्हाका कळीत केलां तें हांव आतां तुमकां उगडापें करते आसा. आता हो एक प्रवाद वा हे एक बेसांव ताणें लोकांक दिवच्या पयलें एक विशेष घडीत घडता तें हांव तुमकां सांगता. हांवें म्हळें रायान ताका पयशे दिल्ले इस्रायल पोरजेक शिराप घालून. आतां शिराप घालचे खातीर ते आसच्या जाग्याक तो वेता. कशें वेता? एका गाडवाचेर बसून वेता. डॉंकी गाडवाचेर बसून वेता आसतना वाटेर हे गाडाव एकच पोटी रावता. कितें केल्यार गाडाव हालना. तो मारता, बोडयता, गुड्डायता पूण हे गाडाव मुखार वचना. गाडाव मुखार वचना. कितें वचना? कितें वचना गे म्हळ्यार देवाचो बोडवो येवन ह्या गाडवा मुखार आड रावला. त्या देखून ह्या गाडवाक कितें करूंक जायना. आखरेक हे गाडाव उलयता. गाडाव उलयता म्हळ्यार देव ह्या गाडवा मुखांतर उलयता आनी तेन्ना बालामाचे दोळे उक्ते जातात. बालामाचे दोळे उक्ते जातात. तो येदोळू एकलो जुदेव न्ही. सर्वेस्पर देवाची ताका वळख नातली. तो सर्वेस्पर देवाच्या पोरजेक शिराप घालूंक मुखार वेतालो आनी आतां ताचे दोळे उक्ते जातात आनी तो देवाक पळोवंक शकता. पळया, मनशाक पळोवंक जायनातलें एका गाडवान पळयलें आनी आतां हो गाडवो तावन शिकोवन एकलो प्रवादी एकलो बोलमे सांगसो आतां देवाक पळयता वा आयकता. आता असल्या मनशाच्या तोंडातावन आज इस्रायल पोरजेक एक बेसांव वाळटे आसा. तो कितें म्हणटा आसा पळया. कितले सोबीत तुजे तंबू जाकोबा. आमी म्हणे येदोळूचो ते आता तंबार कुळया प्रमाणे वस्ती करते आसात. तांकां उद्देशून बाला म्हणते आसा कितले सोबीत तुजे तंबू जाकोबा. कितली सोबीत तुजी शिबिरां इस्रायला. शिबिरां म्हळ्यार तेंच तंबू घालचे. तुम्ही कन्नडांत हे आयकलां आसतलें सेना शिबिरां म्हणून. ह्या स्काउट्स गाईड्सच्या हांगांनी पुरा शिबीर आसता आनी तांणी अशेंच तंबू घालून गेल्ल्या जाग्यार रावचें पडटा. तेच प्रमाणे हांगा बाला म्हणटा कितले सोबीत तुजे तंबू जाकोबा. कितली सोबीत तुजी शिबिरां. म्हळ्यार लोक जिवन आसची परिस्थिती तो उल्लेख करता. त्या उपरांत तो म्हणटा पळया न्हंयतडीर आसलेल्या उद्यानापरी सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखापरी. आता हांगासर तो एक सर्गराजाचे उल्लेख करता. एक्चुअली लोक खंय आसा? लोक मरुभुमीत आसा आनी मरुभुमींतले कश्ट आमकां कळीत आसात. थंयसर तांकां पिवंक नातलें, थंयसर तांकां खावंक नातलें आनी तांणी देवाचेर शीण उसारची. मागीर उपरांत मोयजेन तांकां फातर तावन उदक हाडचें बरी करचें हें सकट आमी पळयलां. जाल्यार हो बाला म्हणटा पळया तुमी न्हंयतडीर आसलेल्या उद्याना बरी. न्हंयतडीर आसचें उद्यान पार्क कशें आसता? पाचवें थंडाई थंयसर आसता वय की न्ही. जिवाळ आसता आनी तो म्हणटा सर्वेस्परानच रोयलेल्या देवदार रुखा बरी.
आता पळया ते मरुभूमीत आसात थंयसर रेंव सकयल रेंव उलपता वयता न्हू सूर्यो पेट्टा तांकां सोमा खावंक जेवंक ना पिवंक ना आता असल्या संदर्भार हो म्हणटा की तुम्ही न्हंय तडीर असलेल्या उद्याना बरी तुम्ही मरुभूमीत आसात वय जाल्यार तुम्ही न्हंय तडीर असलेल्या उद्याना परी सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखा परी म्हळ्यार मुगाळ पळोवन न्ही भयणीनो हो कितें सांगते आसा की म्हळ्यार मुखार कितें घडोवंक आसा तें सांगता त्या देखून आमी म्हणे तो प्रवादी म्हूण मुखार कितें घडोवंक आसा तुम्ही आतां मरुभूमीन आसात वय पूण तुम्ही आनी बेगीनच बसयल्ल्या गावाक वेचार आसात दूध आणि मोवळच्या जाग्याक तुम्ही भितर रिकते आसात आणि तो जागो न्हंय तडीर असलेल्या उद्याना परी सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखा परी म्हळ्यार तो तांचे थंय आता बरवसो उदेसो करता तांकां तो आशीर्वाद दिता एक होपलेस सिच्युएशनार ते आसात ह्या संदर्भार तांचे थंय तो बरवसो भरता पळया ह्या अद्वेंताच्या काळार हे वाचप आमकां जेजून वा मेत्सायन हाडच्या त्या बेसांवा विशयी सांगता वैगी मुखार पळोवया मुखार तो कितें सांगता पळया ताच्या वंशांतलो वीर उरतलो अगणित लोकाचेर राजवटकी चलयतलो ताचो राय आगागा प्रास व्हरतो ताची रायाळ पदवी खूब वाडटली आगागा म्हळ्यार कोण आगागा अमालेकीत घराचो एक राय ताचे प्रास एक वर्तो राय उदेतलो म्हणून हांगसर बालाम म्हणटा आता हे कोणा विशयंत तो सांगता पयल्यान पयले तो साऊला विशयी सांगता कोण साऊल इस्रायेलाचो पयलो राय तो बळिश्ट जावन आसलो वय ताचे उपरांत ताच्याकी वर्तो एकलो राय उदेलो आणि तो जावन आसा दावीद राय ताचो उल्लेख करून तो हांगा म्हणटा आगागा प्रास व्हरतो आणि ताची रयाळ पदवी खूब वाडटली आता उपरांत तुम्ही वाचले जाल्यार वयर कितें सांगला तेंच परत्यान एक पटी तो सांगता उपरांत ताणें हे कवन सांगलें बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्य वाणी दूरदिश्टीच्या मनशाची दिव्य वाणी सर्वेस्पराचे उतर ऐकतल्याचे दिव्य वाणी पळया हे येदळूच आमी वाचलां सो हांगासर आनी एक रिपिटेशन ताचे कवन वा आनी एक पोटी प्रवाद तो करता एक्चुअली ह्या बुकार पळोवंक गेल्यार तुमकां 4 प्रवाद आसात ताचे 4 प्रवाद तांतले निमाणे 2 प्रवाद आज आमकां हांगासर नियाळाक दिल्यात आनी तांतल्या तांतुनी जे कितें तिसऱ्यान सांगलां तेंच तो चवथ्यांदी सांगता आता जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें इस्रायेलातावन एक बेतकाटी वयर येतली म्हूण तो म्हणटा पळय हांवें तुमकां सांगलें हो बालामू एकलो अन्य प्रवादी तो एकलो जुदेव न्ही तो इस्रायेलाचो प्रवादी न्ही पूण आतां तो देवाची जाणवाई जोडूंक शकला देवाच्या लोकांक शिराप घालूंक तो गेल्लो पूण आतां देवाचो अनुभव ताणें जोडला आनी त्या अनुभवा प्रमाणे तो देवाची सतां वळखता सतां मानता आनी ती सतां तो परगट करते आसा आनी त्या प्रमाणे तो सांगते आसा जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें नेकेत्रा विशयंत पयले प्रवाद केल्लो जावन आसा हो बालाम प्रवादी आनी हे नेकेत्र जाकोबातावन उदेवचे खंयचें खंडीत जावन तो दावीदाचो उल्लेख हांगासर करता
इस्रायल पोरचेक एक वोडू राय दावीद तावन मेळचो आसा. आता हो दावीद ताच्या की वरत्या रायाचो एक संकेत. तो कोण? तो जावन आसा जेजू, मेत्साया. तेंच हांगसर सांगलेलें आसा पळया, इस्रायलातावन एक बेतकाठी वयर येतली. बेतकाठी केदाळाय गोवळ्याच्या हातांत आसची आणि बेतकाठी अधिकाराचो संकेत. आणि आमच्या धर्मांत राय एक गोवळ्या भाशेन सेवेचो, आपणाच्या शेळयां खातीर परजे खातीर प्राण दिवचो. आणि तसलो उल्लेख हांगा करताना दाविदी एक गोवळी जावन आसलो आणि दाविदाच्या वंशतावन जेजू जल्मचो आणि तोय एक बरो गोवळी. या दावीद आणि ताचे उपरांत येवच्या ताच्या की व्हडल्या मेत्साया विशयंत हांगासर तो प्रवाद करता. आणि जे कितें हांगासर ताणें नेकेत्राचो उल्लेख केला आणि तेंच नेकेत्र फॉलो करणं, त्या नेकेत्राचो पाटलाव करणं, जेजूक आराधन करूंक ते उदेंतीचे ज्योतिषी आयिल्ले आसात. भोव न्हू बडीनो, आता हे वाचप, ताचो पाठतळ आणि ताचो विवर आमी समजले. तर आता आमकां ह्या काळार आसच्यांक हे वाचप कितें सांगता? पयल्यान पयलें लोक मरुभुमींत आसा वैगी. आणि हांवें तुमकां सांगलें मरुभुमींत कश्टाचें जिवीत. एका रितीन तांचें जिवीत वा तांच्या जिविताक एक दिशा नातल्ली, एक बरवसो नातल्लो. असल्या संदर्भार या बालाम प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा, तुमचे कश्टाचे दीस सोंपतले आणि बेगीनच तुमी बसयल्ल्या गावाक भितर रिकचार आसात. आणि थंयसर तुमचें जिवीत न्हंय तडीर असलेल्या उद्याना परी जातले. हांवेंच म्हळ्यार देवानच लायलेल्या एका रुखा भाशेन जातले. म्हळ्यार कश्टां, संकश्टां आणि निराशेन आसच्या लोकांक हे वाचप एक बरवसो हाडटा. तशेंच मुगाळ भोवन बडीनो, आमकांय देवाचें उतर बरवसो हाडटा. आमी कितल्याय व्हड कश्टांत आसो, खंयच्याय संकश्टांत आसो, पूण जर देवाचो सांगात आमी सोदलो, जर देवाच्या उतराचो नियाळ आमी केलो जाल्यार त्या उतरांतावन आमी समजणी, बुजवणो, धैर्य जोडूंक शकता. हे पयलें लिसांव आयच्या वाचपांतावन आमी शिकचे. दुसरें, हांगासर पळया, हो बालाम प्रवादी इस्रायलाचो प्रवादी न्ही. एका रितीन अन्य प्रवादी मूर्ती पुजा करतलो, बोलमे सांगतलो, माट मंत्र करतलो आणि रायतावन पयशे घेवन इस्रायल परजेक माट करूंक मुखार वेचो प्रवादी. पूण तसल्या मनशातावनी देव आपणाच्या लोकांक बेसांव मेळशें करता वैगी. पण मुखार भोव न्हू बडीनो, हांगासर आमी एक लिसांव शिकोंक आसा. थोडे पटी आमी चिंतचे आसा, देवान अशेंच म्हाका बेसांव दिवचे, देवान म्हाका ह्याच वेळार गुण करचे, देवान म्हाका मागले तक्षण दिवचे, देवान म्हाका ह्या रितीनच करचे म्हूण. पूण देवाच्यो वाटो विचित्र जावन आसा, देवाची मांडावळ विचित्र जावन आसा आणि तो कोणाकय वापरूंक शकता. तो खंयच्याय वेळार आमकां आपणूंक शकता. आयच्या वाचपांत तेंच आमी पळयता, एका अन्य प्रवाद्या मुखांतर, माट मंत्र करतल्या मनशा मुखांतर देव ताचे बेसांव या आपणाच्या परजेक मेळशें करता. उपरांत आमी पळयता बाबिलोनाच्या बंदडेंत थंयसर इस्रायल परजा कश्टतना
सिरूस म्हणल्यार एका अन्य राया मुखांत्र देव सुटका दिता. पळया, एका अन्य राया मुखांत्र देवाचे बेसांव ह्या आपणाच्या लोकांक मेळटा. तर देव आमी चिंतले बरीच काम करना, आमी आशिल्ले बरीच आमकां तो दिना. आमचे मन विशाल करया. अन्य मनशा मुखांत्री, आमी आशेनातल्या वेळा मुखांत्री, आमी चिंतनातल्या घडयेर वा मनशा मुखांत्र तो ताची बेसांवां आमकां घालूंक, बेसांवां दिवंक तयार आसतना ते आमी स्विकार करूंक फावो. कितें म्हळ्यार आयच्या वांजेलांत जेजू देवाळ शुद्ध करण, देवाळ कित्याक आसचें, देवाळाचो उद्देश कितें म्हणून लोकांक शिकयत आसतना ते ताका धांवडायतात आनी म्हणटात, तूं कोण आमकां शर्माव सांगूंक, तुका कोणें अधिकार दिल्लो देवाळ शुद्ध करूंक म्हणून. पळया, देवाचो ताळो ते आयकूंक तयार नासले. देवाचो संदेश आयकूंक ते तयार नासले. आमी तशें जायनाये. 11 लिसांव मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, पळया, इस्रायल लोक कश्टांत आसलो. इस्रायल लोक टेंटांत जियेतालो, तंबांत जियेताले म्हणटना जायते कश्ट आशिल्ले. पूण बालाम प्रवादे मुखांत्र देव म्हणटा, तुमी न्हंय देगेर रायलेल्या एका उद्याना परी जातेल्यात म्हणून. हाचे तावन आमी आनी एक लिसांव शिकूंक आसा मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. कितें म्हळ्यार देव म्हजें पातकी जिवीत पळयना, बदलाक म्हजे तावन कितें जावंक साध्यता आसा तें तो पळयता. जायते फावटी आमी सांगचे आसा, म्हज्या पातकाक शिक्षा, देवाचो शिरापो. भोवन आनी भयणीनो, हर एका सांताक एक पाटलें जिवीत म्हूण आसा. म्हळ्यार तो सांत आवयच्या गर्भातावन ह्या भुमीक येताना सांत जाल्लो न्ही. म्हळ्यार तोय पातकी जिणी जियेला, पूण एका घडये ताका ताच्या पातकांचे उजवाड वा आपणें केल्लें सूख म्हूण ताका वळखून आयला. ताणें सूख मागल्या आनी नवें जिवीत तो जिवंक मुखार सरला. म्हणटना हर एका सांताक एक पाटलें जिवीत आसा, पूण पाटलें पातकी जिवीत सांडून तो सांत जाला. तशेंच हर एका पातक्याक एक फुडार आसा. म्हळ्यार पातक केल्ल्यान पातकांतच लोळोन मरोचें म्हणना, ताणें पातक वळखून सांत जावंक साध्य आसा. पळया, थंयसर ते तंबान आसात जाल्यार देव तांचो फुडार पळयता. ते मुखार कितें जावंक आसात तें तो पळयता. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, हांव एक पातकी जावंक पुरो, हांव एक लोक घातकी जावंक पुरो, हांवें नाग येयलां जावंक पुरो, हांवें दूख येयलां जावंक पुरो, हांवें बोगसाणें दिवंक ना जावंक पुरो. पूण आज ह्या आद्वेंताच्या काळार ह्या वाचपा मुखांत्र देव हांव मुखार कितें जावंक साध्यता आसा तें पळयता. हांव मुखार एक सांत जावंक साध्यता आसा, हांव मुखार भोगसूंक म्हाका साध्यता आसा, हांवें मुखार एक जबाबदारेचें जिवीत जिवंक साध्यता आसा, हांवें म्हजें पातकी जिणी सांडून एक बरें जिवीत जिवंक साध्यता आसा, तें तो जेजू पळयता. आनी जर आमी ही साध्यता वळखून, ही पॉसिबिलिटी वळखून जर देवा सरशी घोवन येता तेन्ना खंडीत जावन ताचे आशिर्वाद आमकां आसा. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, ह्या आद्वेंताच्या काळार आमी आसतना, सोमी जेजू आमकां भेटोवंक येता आसतना, ह्या देवाच्या उतरां मुखांत्र ताचें बेसांव आमकां तो दिताना, आमी मुखार कितें जावंक आसतलें म्हणजे ताका कळीत आसा. आनी त्या खातीर तो आमकां आपयता, त्या खातीर आमकां तो जागयता. तर आमचो सहकार आमी दिवया, आमचो हात ताचे सांगात मेळोवया आनी आमचें जिवीत तो कितें चिंता त्या प्रमाणे करूंक मुखार सरया. होच विशय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आयच्या किर्तनान मुखारून गेला. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा.
तुझे म्हारोग म्हाका दाखय. म्हळ्यार हांव कितें जावंक साध्यता आसा तें म्हाका दाखय आनी त्या प्रमाणे जियोंक म्हाका उजवाड दी. तर हीच कृपा आमी मागोन ही कीर्तन आतां आमी मागे. श्लोक. तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका वळखोंक दी सर्वेस्परा. तुजे म्हारोग म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या वाटेन म्हाका चलून व्हर, म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोग. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरत आसा. तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा. उगडास कर सर्वेस्परा. सुरवेर तावन तुवें दाखयलेलें विश्वासीपण. केदींच विसर नाका पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास धरी नाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बऱ्यापणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी आपल्या उतरांक सुकना तो. वाट चुकल्यांक तो सारके वाटेन हाडटा. कालत्यांक सताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, कोंकणींत, इंग्लिशांत आनी कन्नडांत बायबल डायरी आयल्या. कार्मेल प्रेरण, हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, सांताची जिणी, सकाळी सांजेची मागणी, जुबलेवाच्या वर्साचो विवर हे सकड ह्या डायरीन आटापता. तुमकां पोस्टर ही डायरी घरा हाडूंक जाता. तुमचो एड्रेस, तुमकां खंयच्या भाशेची डायरी जाय आनी कितले कॉपी जाय म्हूण सांगल्यार आमी ते धाडून दिता. एका डायरीचें मोल केवळ 200 रुपये मात्र आनी पोस्टर धाडिचे जाल्यार 50 रुपये एक्स्ट्रा बांदिचे पडटात. तुमी वापर येत मात्र न्हय ह्या क्रिसमसाच्या वेळार, नव्या वर्साच्या वेळार आनी एकल्याक इनाम दिवेत. सगळे वरस ते तुमचो उडास काडटली. आनी आतां तुमचे नंबर, तुमचो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करा. 9481263229 9481263229. भोव न्ही भयणीनो, ह्या क्रिसमसाच्या वेळार आमी जायते दान करता, इनामां वांटाव. तुमचे लागीं एक विनंती आसा. आमच्या बाळूक जेजूच्या पुणशेताक एक कीबोर्डाची गरज आसा. हांगासर तुमकां कळीत आसा, हर एका ब्रेस्तारान 9 मिसां चलतात, हर एका दिसा 2 मिसां चलतात. आनी आतां बाळूक जेजूचें वार्षिक फेस्त आयलें म्हणटना आमकां खंडीत जावन एका कीबोर्डाची गरज आसा. हाका सुमार 1.5 लाख रुपये जातात. तुमी एकल्यानच दिचे म्हणना, जाता जाल्यार तेंय व्हडना, पूण इल्लेले पयशे आमी कुडशिल्ले जाल्यार हाच्या पयलें कशें आमी जायत्या प्रोजेक्टांनी हात दिला तशेंच तुमी हात दिलो जाल्यार खंडीत जावन आमकां हें बेगीनच क्रिसमसा पयलें हाडूंक जाता. तुमी म्हाका संपर्क करचो आनी मुखार कितें करीचे, खंय धाडिचे पयशे म्हूण हांव तुमकां सांगतलो. आनी आतां जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान करता, मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन पास्किन डिसोजा गोवा आतां इस्रायल तावन, हेनरी वास गोंयांत तावन, आलिस विक्टोरिया मतायस मणिपाल तावन, ट्वाइन नोरोना हिरगन कारकळा तावन, केनित लोपेस कुमटा तावन, रेशल मार्टिस कुलशेकर मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच डॉमिनिक आनी हेझेल डिसोजा कुवेट तावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. देवदीन हेलेन कॅल्विन बँड्रा मुंबय तावन तिचो जल्माचो उडास आमी आज काडटा. सर्वेस्पर देव तिका सस्नीक विशय फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा
आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.